बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी. आमेन. सोम्याच्या भडव्यांवर एकच बेहाडली आणि नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सभ्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. आपले सोमेचे साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सभ्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. आणि देवाचं पूत मुनी झालो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सभ्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. माग्या येसु मी भगवान तुझ्या पुतान ख्रिस्तान वंशकोण घेतले आम्ही जाण्याच्या त्याच्या कष्ट आणि कुसोरवी जीवनपणाच्या आनंदात कमी पाऊस कृपा आमच्या अंतःकरणाने वतन आम्ही आमच्या समयरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या बुडव्या मुझ्या राखण्या सर्वीच्या राख संभाळ आणि सलई आमेन. सासना सोविषय उदितांका येसु आणि निरंतर प्रकाशांचे फंकोदी समाधाने देविषय घेऊन आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राजम कयो, तुझी कुश स्वर्गात जाता तशीच या संसारात जाव. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सभ्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सभ्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सभ्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. सगळे जाता झाला सगळे त्याला कितले जण असतात सगळे माईक अनम्यूट करूया सांगता मिळून त्या समयाची आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया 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 घट्ट तळ्यात स्तुती करूया. ताळे उघडून स्तुती करूया. ताळे उघडून स्तुती करूया. रायांच्या धनियाच्या धनियाची स्तुतीच्या कुवाराची स्तुती करूया. हालेलुया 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 आमचे मध्ये असा जेजू आमच्या स्तुतीने हजर असा. जेजू आम्ही स्तुती करताना आमचे वैताचा हात दवरते सकत वाढते असा. हालेलुया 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 या शियाराला बरा दिबरा शिरा बरा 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 दिबरा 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 हालेलुया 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 जेजू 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 शिराला बरा बरा दिबरा शिराला बरा बरा दिगिरा बरा दिबरा शिरा बरा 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 हालेलुया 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 जेजू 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 तुका महिमा जेजू तुका महिमा जेजू तुका महिमा जेजू तुका महिमा जेजू हालेलुया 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 या रिया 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 घट्ट जरा स्तुती करूया.
Obrigado, tu गड्डी Jesu, तरह से करिया Suti, tu Jesu, Maiman, tu Jesu, Aredado, tu Jesu, Vitao, tu Jesu, Vitao, tu Jesu. Hallelujah, जखारिया hallelujah, 2:15 hallelujah, hallelujah, त्या hallelujah. दिसा जायती राष्ट्र सर्वेस्पराशी येतले त्या दिसा जायती राष्ट्र सर्वेस्पराशी येतले आणि तीन ताची पर्ज जातली तीन ताची पर्ज जातली आणि हांव तुझे मध्ये वस्ती करतलो तेन्ना दाळबारांच्या सर्वेस्परान म्हाका तुझेशी दडला म्हण तुका कळीत जातले त्या दिसा जायती राष्ट्रां आम्ही विंगड राष्ट्रांत जावन आज या सकाळींच्या मॉर्निंग मनात जॉईन झाल्या जावंक पुरो तो कुवेट जावन जावंक पुरो तो हाँगकाँग जावन जावंक पुरो तो इस्रायल जावन तूं त्या राष्ट्र जावन एकलो या एकले नाही तूं ते राष्ट्र रिप्रेझेंट करताय सांत बर्नाडिट तिने तिच्या बरपाणी सांगितले एक उतर तू जावन आसाय पवित्र सभा तू जावन आसाय एक पवित्र सभा जावंक पुरो ह्या संवसाराचो अक्रेसो तू व्यक्ती जाल्यार तू जावन आसाय ती पवित्र सभा तुझे वयर जेजून ती पवित्र सभा बांधल्या तू यू रिप्रेझेंट द होली कॅथलिक चर्च पवित्र सभा तू रिप्रेझेंट करताय आज त्यांच्या राष्ट्रांत जावन तू या मागण्याचं मत एक जॉईन जावन आसाय आज तू त्या राष्ट्र रिप्रेझेंट करताय आणि तू तांचे तर्फे मागताय आज देवान तुका त्या राष्ट्रापासून मागच्यापासून विसरून काढला उडास्तवर आज त्या सुम्याक अर्घा दिवंक जाय कित्याक तुका देवान विसरून काढला जेरमाया 29:7 हांवें तुमका निर्वासित करून दडल्यान त्या शहराचे समृद्धी पसोत वावुरा ताचे पसोत सर्वेस्परा लागी मागा कित्याक ताची समृद्धी तुमची समृद्धी जातली आज सर्वेस्परान त्या देवान म्हाका आणि तुका खंयच्या राष्ट्रांत आज त्या जाग्यार एक प्रवादी कसून तुका धाडला प्रवादी कसो तुका धाडला एक प्रवादी कसो करून तुका थंयसर उबो केला तू तुजेस्त की आता ही वसव नाही देवान तुका आपोवन हाडला आज त्या देखून कितली भागी आम्ही देवाचे उतर म्हणता तिमोथीक बरयल्ले पयले पत्र 2 अध्याय 1, 2, 3 तर पयले सुवातेर समेस्त मनशापासून देवाक आम्ही मागणी प्रार्थना विनत्यो आणि उपकार स्तुती भेटय जाय म्हणून हांव वत्तायकन सांगता तशेंच आम्ही शांती बरीत आणि सर्व रितीन धार्मिक आणि मर्यादेचे जीवन सारीशे रायांपासून आणि अधिकाराच्या हुद्द्यार असलेल्या हेरां समेस्त पासून मागे जाय तसले मागणी आमकां जाहजले आणि देवा आमच्या सडवणदाराक ते मनवता आज हांव खंयच्या राष्ट्रांत आसा त्या राष्ट्राचे
कल्चर मुजेर जैत वर्णशे त्या राष्ट्राच्या कल्चरान मका भवाटतावन कुशीक वडील अशे हांवें त्या राष्ट्रापासून मागोंक जाय म्हाका आनी तुका हर एकल्याक देवान विंचून काडला. म्हाका आनी तुका हर एकल्याक देवान देणी दिल्यात. हर एकल्याक आमकां देवान देणी दिल्यात. ती देणी पवित्र सभा बांदून हाडूं. आज आमी कितलीशीं जाणां आशेता आमकां विंगड देणी पवित्र आत्म्याची देणी जाय म्हणून. जावं पुरो प्रवाद करचे देणे, हिलिंगाचे देणे, डेलिव्हरन्सचे देणे, विंगड देणे. ही देणी आमकां मेळ्ळे जाय तर पहिले जे कितें देणे देवान आमकां दिला ते देणे आमी यूज करूंक शिकूंक जाय. जर तुका विनतचे देणे दिला, फर्स्ट ते देणे तुवें यूज कर जाय. जेजून एक वापार सांगली, त्या वापारीन जेजू सांगली एक धनी दाखा म्हळ्यार असो धनी तो तेगा साकरांक देणी दिवन वेता आणि पाटी येऊन त्या देण्याचे लेख विचारता. जो पयलो आसा तो तेजी देणी दिल्ली ती वापरता, दुसरोय वापरता, तिसरो पूर्ण दवरता. ज्या कोणी ते वापरले देणी आणि ताणे 2-3 आसली 5 केली, 2 आसली 3 केली, ताणे विश्वासी रावलो. ती देणी ताणे वापरली. त्या धन्याच्या बरेपणापासून धन्याक जे कितें ताणे जोडले तर धन्याक ताणे फाटी आनी दिले, ताचे लेख दिले. त्या देखून त्या धन्यान तांकां शाबाश म्हणे. त्या देखून जेजू म्हणालो जे कोणाकडे दिल्ले लास्ट 1 नाणे 2 नाणे दिल्ले ते ताणे पूर्ण दवरले. त्या देखून तो म्हणालो जे कोणाकडे आसा ताका आनी भरून दितले, कित्याक ते विश्वासी आसले. आज आमी आमच्या देण्यांतय आमी विश्वासी आसा ओंगी. आज आमकां खंय पवित्र सभेन इगर्जेंत वावरूंक अवकाश मेळटा. आमी तो गरसिता ओंगी. न्ही आमी चिंता ओंगी न्ही आमचें काम न्ही, म्हाका जायना हें काम, ते हेरांक सोडलें, म्हाका जायना. तशें न्ही मोगाचें. देवान आमकां देणी दिल्यात, हर एकल्या देण्यान दिल्यात. एक ना एक रितीन देवाची सुवाता प्रगट करूंक आमी ते उपयोग करूंक आसात. आज आमी ती कृपा मागया त्या सोम्या लागीं. परत एक पटी त्या सोम्याची आमी स्तुती करया. हालेलुया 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 रिया शियारा ला बरा दिबरा शिरा ला बरा दिकेरा बरा दिबरा हालेलुया हालेलुया. कोणाक बसांचे देणे ना मागा, बसांचे देणे मेळचे पासून मागा, बसांचे देण्यानी स्तुती करचे पासून ओढते स्तुती करा. पवित्र आत्म्याच्या हातांत तुमची जीभ गुंतवून दिया. हालेलुया रिया रिया देवा मुखार आमची जीभ पवित्र दोरी जाय. जे कितें आमी ह्या तोंडांतल्यान उलयता, शिरापाची उतरां, नाका जाल्ली उतरां, पोजडी उतरां आमी पयस करूंक जाय. उलोवच्या हर एका उतरांचे देव लेख घेतलो. त्या देखून जे कितें आमी वायट उलयल्या आमच्या तोंडांत
त्या हर एका वाईट उलवण्यापासून देवा लागी बोगसाने मागूंक जाय. हालेलुया हालेलुया रिया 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 शियाराला बरा Hallelujah, बरा बरा hallelujah, बरा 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 बरा. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, Thank you, hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus, Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Hallelujah, Jesus. riya shiarala bara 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 bara. Organs, organs, Hallelujah, riya di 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 di. Statit kachis. त्या पहिल्या Hallelujah. कडा माग्या आज रथदला दोन्ही हातांचे वैर बार्या आमका देणी दिल्यान पूण आमकां कितल्याशा जाणांक कळीत ना आमकां कशी देणी आसात आनी आमी कशें वागपी जाय. आमकां ती देणी खंयसर यूज करे जाय म्हळ्यार कळीत ना. आज माग्या आमकां तो देव जाणवाय दिवन दी. आमकां आमचे देण्याची वळख करून दिवन दी. आमी ती देणी यूज करून मागता आसतना तांतून आनी चड फळां उपजोवन येवन दी. आमी खंयच्या जाग्यार ती देणी यूज करता थंयसर चड आनी चड लोक जेजू थंय परतून येवं. सांगात म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट तळ्यान क्लेम करया. Psalm 67:1 देव आमची दया करो आणि आमकां आशीर्वाद दी. आपल्या मुखामुळे प्रकाश आमचेर फंको. Psalm 67:1 देव आमची दया करो आणि आमकां आशीर्वाद दी. आपल्या मुखामुळे प्रकाश आमचेर फंको. Psalm 67:1 देव आमची दया करो आमकां आशीर्वाद दी. आपल्या मुखामुळे प्रकाश आमचेर फंको. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसुवेसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू माग्या विषयी आमच्या भुरग्यांक समस्या समर्पण दिवन आमची भुरगीं पवित्र भरच्या पासत माग्या. सगळे दुसऱ्या गजो सोडया. माग्या आमची भुरगीं पवित्र बरो देत म्हणून हात वयर पारया. 1 Corinthians 3:16 तुमची कूड देवाचे मंदिर. देवाचो आत्मा तुमचे भितर येता. थोडे तांप्या दोन्ही हात वयर पारया. तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या दोळ्या मुखार हाडा. तुम्ही दोन्ही तुमचे हात तांचे वयर उबारून धरला. आज तांचे भितर कसली अस्कत काय रास करता जावन पुरो. तांचे वयर खंयचे सलवणी आज जावन पुरो. सावळी मरता जावन पुरो. आज तुम्ही कमांड करून मागताना ती तांकां सोडून येतली. दोन्ही हात वयर उबा. सांगा तुझी कूड देवाचे मंदिर. देवाचो आत्मा तुझे थंय येता. सांगा कमांड करा तांकां. तांचे नाव आपोवन सांगा. तुझी कूड देवाचे मंदिर. देवाचो आत्मा तुझे थंय येता. तुझे थंय पियेवण्याच्या खोट्या आत्म्याक अस्कत आत्म्याक अधिकार ना. तुझे थंय पिडा हाडण्याचा त्या अस्कत कार्याच्या आत्म्याक अधिकार ना. जेजूच्या नांवान हांव फरमायता तुका पिडा पीड दिता ते हर एक अस्कत काय ह्या घडये तुका सोडलो सदी. तुका पिडा पीड दिता ते भे तुका ह्या घडये सोडलो सदी. जेजूच्या नांवान आवय बापायक तुमकां अधिकार दिला. त्या अधिकारान मागा तुमच्या भुरग्यांचे. तुमची भुरगीं जावंक पुरो खंयच्याय पिडेन तदला वळवळटा जावंक पुरो. बारूक 4:21 मुझे भुरग्यानो धैर्य घ्या. देवा खुलो मारा
आणि तो तुमका जबरदस्त दुश्मनाच्या हातात सोडयतलो. आर जबरदस्त दुश्मन जाऊन असा ती पिढा, जाऊन असा ती अस्कत काय वाईट सांगत पण वाईट ओढणी काल एका भुरग्याला घ्या उलोवन नासलो तुमच्या म्हाका बरें जावंक जाय, म्हाका जातेत ना, हांव खंय गेल्यार म्हाका कामार सेटल जावंक जातेत ना, म्हज्या मुखार वचोंक जातेत ना, कसली एक ओढणी आज असली ओढणी तुमच्या भुरग्यांक सोडनोसो जे तुम्ही आवय बापायन हर एका दिसा कमांड कर म्हाका जाय. आज आमकां ती अधिकार दिला दोन्ही हात रुबान येऊ तर सांगाता मेळोन 3 फावटी गट्ट दिला क्लेम करया. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे कडेन केल्लो सगळो थीर सांबाळतलो. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे कडेन केल्लो सगळो थीर सांबाळतलो. Leviticus लेविटिकस 26:9 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां तुमकां फळां फळां बरीत करतलो, तुमची तुमची संतत संतत वाडयतलो आणि आणि हांवें तुमचे कडेन केल्लो सगळो थीर सांबाळतलो. नमान मरिये कृपेन भरले समज सुमे आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. समर्पण देऊन मागया. आज कितली जाणां भाऊ भयणी काम नासतना कष्ट नासतात, कितले जाणां इंटरव्यू दिते आसात, कितल्यांनी इंटरव्यू दिले कितें जाप मेळना, कितल्या अशा जाग्यांनी आमकां कळीत आसा थंय ओपनिंग्स आसात पूण आमचे ऍप्लिकेशन रिजेक्ट जाते आसा. कितलेशे जाणां फुल बरें क्वालिफिकेशन आसा त्या जॉबाक, यू आर अ फिट पर्सन त्या जॉबाक, पण थंयसर इंटरव्यू गेल्या उपरांत फुल पॉझिटिव्ह आसले नेगेटिव्ह जाते आसा. आज तू बेजारायन आसाय, एक तराची सलवणी तुझ्या फाटीक लागल्या बरी तुका बघता. आज जेजूच्या हातान समर्पण देऊन माग येऊ तर क्लेम कर. जेजू तुझे सांगता येता. 2 Chronicles 20:17 तो तुझे पासून झुजता, ताच्या उतरांचेर भरवसो दवर, तुझी पाठ धरून आयली तुझी सलवणी आज जावन तुका सण्ण सोदी जेजूच्या नावान, आज जावन तुका सण्ण सोदी जेजूच्या नावान, आज जावन तुका सण्ण सोदी जेजूच्या नावान. Psalm 18:28 सारखं उजवाड तुझ्या जिवितान पांकोन दे. John 8:12 तसो उजवाड हर एका काळोखात तुका भायर हाडून दे जेजूच्या नावान. कितले जाणां काम नासतना वर्सां जावन घरा बसून आसात, जेजू तुमची वाट जेजूच्या नावान मुक्ती करून दी, मुक्ती करून दी, मुक्ती करून दी, मुक्ती करून दी. सांगता मेळोन 3 फावटी क्लेम करया. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायला न्ही, धड आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्यसणी नाका, सर्वेस्व तुजो देव, तू खंय गेल्यार तुजे सुवास करो. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायला न्ही, धड आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्यसणी नाका, कित्याक सर्वेस्व तुजो देव, खंय गेल्यार तुजे सुवास. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायला न्ही, धड आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्यसणी नाका, कित्याक सर्वेस्व तुजो देव, खंय गेल्यार तुझ्या सुवास. नमान मरिये कृपेन भरले तुझ्या सुवास आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. याने किती जण पिडेस्त असतात. आज विशेष जण तुमचे पिडा असल्या सगळ्या हात धरा माग्या. देवाचे उत्तर जीवे आणि क्रियात्मक, देवाचे उत्तर जीवे आणि क्रियात्मक. देवाचे उत्तर जेजू आमचे मध्ये हजर आसा. देवाचे जीवे उत्तर जो
1925 हांव जाणा म्हजो सडवणदार जियेता म्हजो सडवणदार जियेता, तुजो सडवणदार जियेता, विश्वास कर, तुजो सडवणदार जियेता. आयजाया 53:5 ताच्या गायावरवी तुका भलायकी मेळ्ळ्या, ताच्या घायावरवी तुका सुटका मेळ्ळ्या, ताच्या घायावरवी तू बरे जालाय जेजूच्या नांवान. ऐकन म्हणलं भुरग्याक समर्पण दिया. ब्लड क्लॉट जाला ब्रेनान, विशेषण परवा 21 डॉक्टर सर्जरी डेट जाला. माग्या सोमी ताका स्पर्श करून दी. सगळे ब्लड क्लॉट जेजूच्या अमलेक रक्तान ते कम्प्लिटली उदक जावन वचोंदी. जेजूच्या अमलेक रक्ताक असाध्य म्हणलें खयना. जेजूच्या अमलेक रगत ताच्या शिराशिरांनी वळवून दी. तुमची पिडा असल्या त्या सगळ्या जेजूचे भोव पवित्र अमल रगत या घडये जेजूच्या नावान वळवून येऊन दी. वर्सान तावन सैता येता ते पिडा तुमकां या घडये सण्ण वचून दी. कितले जाणां बायोप्सी रिपोर्टाक राखून आसात, तुमचो रिपोर्ट जेजू स्पर्श करून दी. कितले जाणां पेट स्कॅनाचे रिपोर्ट वेट करन आसात, नॉर्मल पेट स्कॅन मेळोवन दी रिपोर्ट जेजूच्या नांवान. स्किन एलर्जी जेजूच्या नांवान तुमकां सण्ण वचून दी. हर एक पिडा सोम्याच्या समर्पण दिव्या. बर्निंग सेन्सेशन तुमकां सण्ण वचून दी जेजूच्या नांवान. स्पॉन्डिलोसिस जेजूच्या नांवान तुमकां सण्ण वचून दी. जीसस. कितले जाणां हॉस्पिटलान सिरियस आसात, सोम्याच्या समर्पण दिव्या. सायकॅट्रिक इश्यूज, ऑटिझम, PCOD प्रॉब्लेम, urine infection, kidney problems, prostate problem. Shirala barabara. Jesus. Cirrhosis, arthritis. केसरचे सगळे पिडेस्ताक सोम्याच्या समर्पण दिवन सांगात म्हणून येऊ तर 3 पटी गट्ट तळान क्लेम करूया. साम 107:20 आपले उतर तांकां बरी केली अंदर सो जीवतासो नासांतलो ताणें निवारलो. साम 107:20 आपले उतर तांकां बरी केली जीव नासांतलो ताणें निवारलो. साम 107:20 आपले उतर तांकां बरी केली जीव नासांतलो ताणें निवारलो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. या क्रियेच्या कणान जाता जाल्यार आमी दिंबियर पडया. दोन्ही हातांची वहीत उबारया. आज आमकां देवान दिल्ली देणी कशी यूज करया. जांग पुरो इगर्जेंत ह्या जमतेन तुमी वावरया. आमचे हर एका दिसा संजे इंडियाचो टायम 10 ta 11 वरां 1 घंटो इंटरसेशन आसता. मस्त जाणां भाव भयणी कमिटेड जावन त्या टायमार मागतात. आज आमी कितलीशीं जाणां विंगड बंद पासा संपूर्ण आसा. विंगड संख्येन संपूर्ण आसा. विंगड तरेचे सर्वण संपूर्ण आसा. आमच्या मध्ये एकली बहीण आसा, हाँगकाँग तावन ह्या मागण्याक जॉईन जाता. सुमार म्हाका लागता 2-2.5 वर्सां आदीं त्या भयणीन कॉन्टॅक्ट करून सांगलें तिका दुसऱ्या कामाक ट्राय करूंक जाय. ट्राय करते आसा कितेंच जायना. मस्त ट्राय केलें, मस्त जाग्यार अप्लाय केलें, कांयच जातेच ना. आमी
या मागण्या जमतीत बुधवाराचे रात्रीचे चेन इंटरसेशन सुरू केले आणि ते बहीण त्या चेन इंटरसेशनाक जॉईन झाली. 1 घंटो चेन इंटरसेशन ज्या दिसा जॉईन झाली ते जॉईन जाऊन 1 हप्त्या भितर त्या बहिणीक तिने खेद लागी गल्ली सेवी तेका उडासीना त्या जाग्यार तावन तेका कॉल आयले, इंटरव्यू कॉल आयले आणि ते इंटरव्यू दिले. 1 हप्त्या भितर इंटरव्यू सगळे पास जाऊन 1 महिन्या भितर त्या दुसऱ्या जाग्याक ती कामाक जॉईन झाली. बऱ्या पोझिशनार देवान तिका एक बरे काम फावो केला. आज आम्ही कंच्या असकत काय कंच्या सांगली संपतो असा कंच्या आमचे काम मस्त ते पदावून ट्राय करते जातात ना इंटरसेशनल जॉईन्स आहे. एक दिस कोणा तुम्ही जाता तुम्ही एकले 1 अर्ध घंटो तुम्ही रेस्पॉन्सिबिलिटी घ्या. अर्ध घंटो हांव चलयता ब्रदर, अर्ध घंटो हांव चलयता घरांपासून मग त्यांना तुमच्या जिवितांतली हर एक संकली तुटतात, हर एक बंदपासून तुटतात. आम्ही हेरापासून मागताना आमच्या जिवितान बेसावा देवान येतात. देखो तुम्ही हर एकली कितले जण आलायन आसा तुमका फावट आसा सांग पुरो हप्त्याच्या हर एका दिसा जायना. हप्त्यात 1 दीस तुम्ही रेस्पॉन्सिबिलिटी घ्या. 1 दीस सोम्याच्या हजरपणात राहून सगळ्या म्हणून हेरापासून मागा. देव तुमच्या जिवितान आशीर्वाद दावयता. ब्लॉक्स जाल्ली दारा, ब्लॉक्स जाल्ली आशीर्वादा उक्ती जातात. देव तुमका देण्याने भरता. देव तुमका यूज करता. विशेष तरान माग्या ह्या देण्यापासून विशेष तरान माग्या समर्पण दिव्या. विशेष तरान जुलियट डिसोजा जी सिव्हिल आयडी वेगळी मेळच्यात माग्या विशेष तरान विनिशा, रेबेक्का, वेनिटा फर्नांडिस मागे विशेष तरान परगावात ट्राय करण्याचा सगळे अडकळे पैशांच्या पासून माग्या. सुरेश या भावाची इस्रायलची विजा उक्ती जाऊनच्या पासून मायकल, नीमा डिसोजा, मायसी डिसोजा, लेटिशा डिसोजा, रॉयस्टन, मारिया लोबो, माग्या विशेष तरान लेटिशिया डिसोजा, रॉजर, रोमा, एमर्सियाना कोस्टा, सुजन रॉड्रिगस, लीना जेकब, शरिता डिसोजा. विशेष त्यांचे कोर्टाचे केस विशेष सोम्याचे समर्पण दिव्या सगळे विड्रॉल जाऊनच्या पासून स्टीव सिरिल लोबो, लिली फुर्टाडो, जुलियाना, रॉकी, रेचल, लिझा, विओला वॉज विशेष त्याच्या कुटुंबाचे आशीर्वाद सगळा फायनान्शियल प्रॉब्लेम सुटका. सेव्हरिन, लेथिशा पिंटो विशेष समर्पण दिव्या तुझ्या गावात पार्किन्सन पिढ्यांचा कष्ट नसा तुम्ही त्याका स्पर्श करून दे. आणि त्यांच्या कुटुंबान विशेष रान जे कितें मुखल्या दिसांनी जे कितें प्रोग्राम फंक्शन चलोवंक आसा सगळे जेसू चलोवन व्हरून दी. राइना, जियान्ना, जानिक, विजय, हेनरी, मार्गरेट, रिस्टन, मिल्बर्न, विक्टर, अरुण वाज, क्रिस्टल, रियाना, डेरिल, दिव्या, इवेट, हिल्डा, जेनिसिया, जिशेल, सिंड्रेला, जेम्स, जेसी, जॉयस, माइकल, किशोर, बीडा, कैल्विन, कैटलिन, लारिसा, जॉयस्टन, लिगोरी, ज्योति, लीना, मेलविन, शरल, सोनल, टेरेसा, लीना वाज, लिडविन, वलेरियन, सोनल, ऑडलिन, लुसिटा, अनिल, लुसिटा, अग्नेलो, रूथ, रीस, मारिया, प्रदीप मिनेजस, प्रतिष्ठा, प्रवीण, जॉन, शारोन, सिरिल, केसी, तारा, ट्रीजा, विलिशा, रीना, अरुण, टेरेसा, काश्मीर, रीना म्हणल्या बणीचे सगळ्या गरजो समाजात समर्पण दिव्या.
समर्पण देऊया. इवेत मुळ्या बळीच्या आवयक विशेष युरिनरी प्रॉब्लेम आणि बॉडी इचिंग आता सुरखा मिळच्या बसत मागे विशेष इवेत मुळ्या बळीच्या सगळं गरजो समजता समर्पण देऊया. दोन्ही हातांच्या भैरूपार्या सांगाता म्हणून येऊ तर 3 पटीन घट्ट तऱ्हेन प्रेम करूया. साम 142:7 बंद खणीन तमका बैर काढ आणि हाव तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंद खणीन तमका बैर काढ आणि हाव तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंद खणीन तमका बैर काढ आणि हाव तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. नमान मध्ये कृपेन बदले समुद्र सव्या शास्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू दोन्ही हातांची वैर बार्या आम्ही आजचे राष्ट्र समाजात समर्पण देऊया. विशेष हव्यासचे राष्ट्र कॅनडा विशेष हे राष्ट्र समाजात समर्पण देऊया. हे राष्ट्र आशीर्वादी जाऊनच्या पासून या राष्ट्राचे गव्हर्नमेंट ऑफिशियल्स, प्राईम मिनिस्टर, पॉलिसी मेकर्स, मेयर्स सगळे पवित्र नंबरच्या पासून विशेष घट्ट जरा स्तुती माग्या. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया शियारा ला बरा दी बरा शिरा ला बरा दी गिरा बरा दी बरा शिरा बरा बरा दी गिरा बरा दी बरा दी बरा दी बरा दी बरा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू तुका अर्घ दिता जेजू. आज इतल्या वड्या संख्यान तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या वडून हाडलाय. हर एकल्यान तुझ्या विसरून काढलाय. हर एकल्यान देणानी भरलाय. हर एकल्यान देणानी कशा यूज करचे वापरचे ती तांका कृपा दिताय जाणवा दिताय. तुका अर्घ दिता बाबा. आज विशेष बाबा आणि सड देणानी या भुरग्यांक आणि सड देणानी या भुरग्यांक वाडे पवित्र सभेत तू आणखी बळवंतर या भुरग्यांक यूज कर. आयच दिवसात आणि हाती घेऊनच्या हर एका कामाचे आशीर्वाद कर. आमच्या कुटुंबाचे आशीर्वाद कर. भुरग्या बाळांचे आशीर्वाद कर. कितले जण पयणर बच्चे असतात तांचे आशीर्वाद कर. या आलेले कितल्या जणांच्या घरात फंक्शन सच्चे असतात ते फंक्शन आशीर्वादित कर. आज कितले जण मग देवा भुरग्यांची एक्झाम सुरू आसा तांचे तुझो आशीर्वाद घाल देवा. मग देवा कितल्या हॉस्पिटल आसा तांची काकूळ कर. कितल्यांची सर्जरी आसा कितल्या विंगड कष्ट संपडल्या देवा त्या हर एकल्यान तू आकोड जेजूच्या पवित्र बळवंत नावान मागता. आमीन आमीन आमीन. नमान मरिये कृपेन बदले समुद्र सव्या आसा स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र तुम्ही सदा सर्वता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तुमका कितल्या जणांक तुमची टेस्टामनी धाडूंक आसा मागणी धाडूंक आसा आणि तशेंच आमच्या इंटरसेशनाक सांजेच्या इंटरसेशनाक हप्त्यांत एक दीस तुमकां खंयचो एक दीस तुमकां जॉईन जावंक जाता. तुमचे नाव 9900332411 या नंबराक तुम्ही दंडिया 9900332411 ह्या नंबराक तुमची पिटिशनां तुमची टेस्टमनी आणि कोणाक इंटरसेशनाक जॉईन जावंक जाता तुम्ही दंडिया. तशेंच विशेष तरान इंटरसेशन ओडल कळिल्ल्या प्रमाणे हर एका दिसा सांजेर 7:30 ते 8:30 इंडियाचो टाइम कुवेटचो टाइम इंडियाचो टाइम 10 ते 11 वरां रातची. ओके. आणि तशेंच हर एका दिसा या मॉर्निंग मनाच्या मागण्या आसा. तुम्ही या मॉर्निंग मनाच्या मागण्याचे सदे जावन तुम्ही हेरांक या मागण्या धाडा. या मागण्या विशयान तुम्ही सांगा लिंक धाडा हेरांक आणि तांकां सांगा जॉईन जावंक. आणि तशें आमी चड आनी चड जाणां सांगात म्हणून मागतना आणि चड बेसावा या जम्मतींतून जॉईन जावच्या हर एकल्याचे तुमचेर देव येतले. देव तुमकां हर एकल्या आयचो दीस आशीर्वादांनी बेसावांनी कृपेन भर दी. प्रेज द लॉर्ड. आज विशेष तरान आर लेडी ऑफ अरेबिया हांगासर फेस्त विशेष तरान आर लेडी ऑफ रोजरी फेस्त विशेष तरान तुमकां सगळ्यांक बरे फेस्त मागता. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you. Thank you, brother. Praise the Lord. Everybody.
Mother Mary, bless us and keep us.